Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. कारण हो एकमेव असं मतदारसंघ असतो, लक्षात घ्या की या मतदारसंघात जवळजवळ 4000 शेतकऱ्यांची नोंद असा. कोणाकडे 500 स्क्वेअर मीटर असा, कोणाकडे 700 स्क्वेअर मीटर असा, कोणाकडे 1000 स्क्वेअर मीटर असा, कोणाकडे 2000 स्क्वेअर मीटर असा, कोणाकडे 5000 स्क्वेअर मीटर असा, 6000 स्क्वेअर मीटर असा, की 1 लाख पर्यंत जमीन असा ताची नोंद असा. आणि जेव्हा हे सगळे आकडे पहिले तर मला भावनाने विचार आलो की हे सगळे लोकांनी शेती रोवपाचो, बागायती करपाचो, भाजीपालो फळफळावर रोवपाचें काम केलें जर जाय जाल्यार कितलें सुजलम सुफलम आमचे गांव जातले, आमचो मतदारसंघ जातलो. आमचो मतदारसंघ म्हणटात ना, बाकीच्या मतदारसंघात हे जावंक जाय. हांगसर धारबांदोडे वयले लोक येयल्यात. हायेस्ट बंधाराज आर इन धारबांदोडा, लक्षात घ्या. हायेस्ट नंबर ऑफ बंधाराज. आणि त्या बंधाऱ्या भितर परत कोण आणि 20 बंधाऱ्याची घर घालतात. 2025 डिसेंबर जाईपर्यंत धारबांदोडा मतदारसंघ आसा पयली, जातून जवळजवळ 8 ते 9 सुमार गाव आसात, थंय अजून आणि 20 सुमार बंधाऱ्यांक नवीन बांदकाम केले वतले. 2025 पर्यंत गोंयांत टार्गेट दिल्लें आसा डब्ल्यूआयटीचो एक भाग म्हणून 100 बंधारे जावंक जाय अशें म्हणून. आणि काल पयलीं हांवें मिटींग घेतली तेन्ना 95 बंधाऱ्याची म्हाका लिस्ट मेळ्ळी. ज्या 95 बंधारांतल्या जवळजवळ 50 बंधारे बांदकाम पूर्ण झाले आसा. 40 बंधाऱ्यांचे प्रोसेसिंग चलता, पूण नोव्हेंबर आनी डिसेंबर म्हटल्यार टार्गेट घेवन सामके, कारण 2025 डिसेंबराक हे 100 बंधारे जे आसा पळय ते पूर्ण जावपाक जाय. आणि येता त्या जुनाक ते उदक साठोवपाक मेळपाक, 2026 जुनाक ते उदक साठोवपाक मेळपाक.